सुदेश, यात हांव सेकंड टायम पळयता दुसऱ्या वर्से तो नाला साफ करता हो. कितें इशू नालाचो ह्या? नालाचो इशू म्हणजे पयले सुवातेर हांव लोकां कडेन एक कळकळीची विनंती करता की जे लोक भायरचे जावं कोणूय आसूं हांगर ह्या स्पॉटार बसून रातचे ड्रिंक पियेता आनी ज्यो बॉटली आसता त्यो सगळ्यो बॉटली काडून ह्या पोंडान उडयता. जे गणपतीचें विसर्जन जो जागो आहा त्या पोंडान उडयता. हांव तेंचे कडेन मागता की आयज तुमी ह्या माध्यमांतसून हो व्हिडियो सगळ्यांक घालचो आनी हांव तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी हांगर बसून हे ड्रिंक करून हे ग्लास ह्यो बॉटली ज्यो आसा ते पोंडान उडोवचे न्हू आनी हांगर रातचे कोणूच बसपाचें न्हू. कित्याक हो जागो जो पवित्र आसा, हांगर गणेश विसर्जनचो जागो आसा. येता गार्बेज इतली येता पळय आतां म्हाका दिसता कोण आतां हॉटेलवाले बी कोण उडयता वयरसून बिसून कितें. हांव तर आतां जर तुमी पयलें आसतलें ह्या मातयेन कितलेशेच प्लास्टीक आहा, कितलेशेच बॉटली आसा, कितलेशेच न्हू न्हू ते पदार्थ हे इवन ग्लास सुद्दां आसा सगळे वयरसून व्हांवून येता आनी हांगर ते डंप जाता. थोड्या लोकांक पयलीं हाडून हांगर सगळे हाडून ह्या हितून डंप करता. सो हांव मागता हेंच्यांनी कोणूच हांगर डंप करपाचें ना. हांगर हाडून हांगर डंप करपाचो जागो ना. जागो ऑलरेडी थंय एक स्पॉट आसा, थंय तो जागो आसा, थंय तेंच्यांनी व्हरून दवरचें. ह्या जाग्यार हांगर उडोवपाचें ना. सगळे जाण हाडटा आनी ह्या कोणाक हाडून उडयता प्लास्टिकाचो. तशें हांगा एक बोर्डाची एक गरज आहा. बोर्ड करपाक लायला. हांगा 2-3 बोर्ड मारता. लोकां कडेन परत मागणी मागता की कोणीच हांगर ह्या जाग्यार कितेंच डंपिंग करपाचें ना. आनी हॉटेलवाले कितें मातशें ते काडून उडयतात ते इकडे तिकडे. ते हॉटेलवाले आहा ते मातशे हाडून उडयतात इकडे व्हळान. हॉटेलवाले जावन आमचे लोकल जावन कोणूय आसूं हो जागो गार्बेज डाम करपाचो न्हू. हो जागो पवित्र आसा. हो जागो गणेश विसर्जनाचो आसा. त्या जाग्यान तुमी पयलें आसतलें कितलेशेच प्लास्टीक आसा. परत लोकांक कळपाक जाय बाबा हो जागो विसर्जन आसा. सो हांगर डंप करपाचें ना. हांगर कोणी बसून कोणी सोरो पिवपाचो ना. सो हांव तेंचे कडेन परत एक मागणी मागता की कोणीच हांगर येवन नाका जाल्लें कितें आसा तें करपाचें ना. हय कितें म्हणून सोदता तूं? मॅसेज दिवंक सोदता लोकांक? ना, एवरी इयर आमकां सुदेश बाबू एवरी इयर आमकां बरें काम करता तो एवरी इयर. आनी एवरी इयर हो नाला क्लीन करता. लोकांक कितें मॅसेज? सकाळीन काडून सगळी गार्बेज उडयतात हांगा. लोकांनी अशें करचें न्हू. कित्याक हे पवित्र जागो आहा हो देवाचो. तो एवरी इयर गणपती विसर्जन जाता हांगा. हें अशें ह्यान फुडें जावचें न्हू. इतल्यान मागता.